देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक क्रिस्ताच्या मोगाची लांबाय आनी रुंदाय उबाराय आनी गुंडाय अर्थ जायचे जाल्यार खंडीत आमी कुर्साच्या मुळी वसाचे. कुर्साचो अनभोग आमकां जायचे आनी कुर्सार केल्लो तो मोग आमकां व्यक्त जायचे. देखूनच आयच्या वाचपान म्हणटा तुमची जिणी क्रिस्ताच्या मोगांत पाळां रोंबून दीत. तुमची जिणयेचीं पाळां क्रिस्ताच्या मोगांत रोंबून तुमी दृढ रावा, थीर रावा म्हणून आमकां सांगता. आज आमची बुन्याद जेजूच्या मोगांत थीर रावाचें. वय आज आमी जेजू क्रिस्ताच्या भोव पवित्र काळजाची परब आचरण करची मात्र न्ही, तें काळीज कितें जावन आसा, त्या काळजांत कितें आटापून आसा, त्या काळजांत बोगसाणें, त्या काळजांत मोग आनी त्या काळजांत आमच्या पातकां थावन बाचाव करची सकत आसा. आनी त्या काळजांत आमी सर्वां आटापून आसा. आमी सर्वां पासून जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी आयलो आनी ताणें ताका सोंपोवन दिलो. कित्याक म्हळ्यार आमचीं पातकां ताणें धुवन काडच्याक मात्र न्ही, बापाचीं भुरगीं आमकां करच्याक. आमी कितें ताच्या काळजांत आमी आसल्या एदेन तोटांत आदांव ताच्या काळजांतच आसलो, ताच्या सांगाता आसलो. पूण ताणें तें होगडायलें आनी तें होगडायलेलें तें परत पाटी आमी जोडच्याक, परत ताच्या संबंदाक आमी येजे म्हणून आमी पवित्र जावन ताच्या मुखार रावचें, नितीवंत जावन आमी ताच्या मुखार रावचें म्हणून आजून ताचो मोग पेटून आसा. आनी त्या काळजांत कितें आसा भाव भयणीनो, आमी पळयल्यार पवित्र काळजाचे ते पिंतूर आमकां दिसता. त्या काळजांत कांटे आसात. त्या काळजा थावन बाले तोपुल्लें एक गाय आसा आनी रगत आनी उदक थंयसर वळचें आमी पळयता. आनी त्या काळजाच्या वयर थंयसर उजो आसा पेटता तो, आनी थंयसर कुरिसी आसा. वय भाव भयणीनो, तो उजो जावन आसा मोगाचो संकेत. आजून तो आमच्या पासत तो उजो म्हळ्यार तो मोग अत्रेगून आसा. आनी ते कांटे वय आमचे शिराप आमचे पाताक रियेक जेजू क्रिस्तान ताच्या कुडींत वयलें मात्र न्ही, ताणें रगत आनी उदक वळोवन तें सगळें नितळ केलें. तो संकेत जावन आसा आमच्या नितळपणाचो. वय जेजू क्रिस्ताच्या काळजांत आमचे नितळाय आसा. वय ताणें केल्ल्या त्या सॅक्रिफिसा मरिफात, त्या त्यागा मरिफात, त्या मोगा मरिफात आमकां बोगसाणें लाबलां मात्र न्ही, आब्बा बापाक बापा म्हणून आपोवचें तें भाग आमकां फावो जालां मात्र न्ही. ताचें पवित्र काळीज, तें बरें काळीज आमकां ताणें दिलां. मोवाळायेचें काळीज आमकां दिलां. आमचें कठिणायेचें काळीज काडलां. कित्याक तुमचीं पातकां कितल्या रक्ता वर्णाची जाल्यार हांव तीं हिमा बरी धोवीं करतलो म्हूण सांगलां. वय भाव भयणीनो, ताच्या रक्तान तें धुवन नितळ करून हिमा बरी धोवें केलां मात्र न्ही, ताचें काळीज ताच्या पवित्र आत्म्याकच आमकां दिलां. आमी आज बागी जावन आसा. कित्याक आमची कूड देवाचें मंदीर आनी ताचें काळीज ताचो आत्मो आमचे भितर जियेता. आमेन.